origin of Frankie Fernandez. I ward number 3, Agon Village Panchayat. लास्ट 5 वर्षा तुम कसं डेव्हलपमेंट केलं तुम्ही तू ही तुझं ही वावर खूप आम्ही पहिला असं समस्येतल्या तू पहिला असं कसं तुम्ही हे केलं हांवें मुगे बारीक बारीक सोशल काम केल्ली आसाय आणि चालू आहाय सो त्या हेजेर म्हाका लोकांक सगळ्यांक फुडें काडला तूं वच फुडें आनी मुखार आमचे डेवलॉपमेंट तूं करून दी म्हूण आमगे वाडा अशें मेजर वर्क कसं तुजे वाडा कितें करपाक जाय अशें लोकांक कसं मेजर वर्क म्हणल्यार आमगे वाडा गटर आहाय ते पयलीं आमगे प्रायोरिटी आहा उदका समस्या आनी लायट वायर बीन केन्ना अशें करून हें जाता तुट्टाय सो तें एक आनी थिंगा एक आमगे सकल आमगे व्हडलें घर एक आहा वेळपालें थिंग एक आमी शेड घान दिवपाक कित्याक जायत वर्सां जालीं तेंगे बाबड्यां डिमांड आसलो सो तें आमी फुलफील करतले आयज हांवें वॉर्ड नंबर 3 आगोंदा विलेज पंचायतांतल्यान हांवें नॉमिनेशन मुगे फायल केलां सो म्हाका तुम सपोर्ट जायो भोवमत मतान म्हाका निवडून हाडाय हांव तुमच्या वांगडा सद्दां आसतलो हें काम आमगे वॉर्डा फुडें व्हरपाक फ्रँकी बाबा आज फुडें काडपाचो तूं कितें निर्णय तुमी कितें घेतलो तुमी हांव निर्णय घेतलो म्हळ्यार तेणें जायतें काम केल्लें आसा तेगे फॅमिलीन पासून आमकां वॉर्डांत जायतें हॅल्प दिता एक डॉक्टर तेगेली वायफ केन्नाच फोन मारल्यार रोखडीच पावता कोणाकूच बेस्ट तेगे हें ना कास्ट ना कांय ना तेश कोन तें आनी आमकां डॅवलॉपमेंट जायत जाय आसलें आमगे रोड आहाय ते आमगे हे गटरां थंय आमगे वेळीप संस्था आहा थंय आमगे फळ आहात मागीर जागत्यांक थंय आहा तो आमी सगळ्यांक तयार केलां की हीं हीं काम गरजे आहा तें करपाक ताका लागून फ्रँकी सपोर्ट करपाक हांव फुडें चल्लां आनी कितें करपाक आहाय कितलेंच मुगे सगळे आहाय ते मुगे फ्रँड्स सगळ्यांनी ताका फुडें काडपाक तेंक दिलां लास्ट तुमचो पंच म्हण तुमी निवडून हाडलेलो आनी ह्या फाटी कसो सपोर्ट आसा तेचो आमी निवडून हाडलो पंच तो आमकां तेचो सपोर्ट आसात कित्याक ताका एक हें आहा आमचो विश्वास की ताका लागून ताका आमी निवडून हाडलो आनी तेणें तसोच आमची दवरचो म्हूण म्हजें हें आहा आतां आमी वॉर्ड नंबर 3 आमी न्यू कँडिडेट म्हूण रेडी केला न्यू फेस म्हूण कँडिडेट न्यू रेडी केला फ्रँकी बाब आनी तो लोकां पयलो सदां उरतलो आनी लोकांनी कितें सांग थिंग तो पयल्या पयलीं पावतलो खंयच्या कामां जावं त्या आतां लोकां कडेन मागता आमी एक भरपूर मतांनी फ्रँकी बाबा निवडून दिवचो म्हूण आमचे ऑपोजीट कोण कँडिडेट कोण कोणाकूय बरें करता काम तेजे ताका तेजे बरोबर साथ दितले त्या भशेन ताका भरपूर मतांनी निवडून हाड दिवपाक आमी ट्राय करतली